आज आमी निमण्या वर्सा पावला बीजेपीच्या ह्या सरकाराच्या टेन्युअराच्या आनी तरी पसून बीजेपीक हे जाहीरनाम्यान तेच मुद्दे घालचे पडटा हे वाचून खूब वायट दिसता. म्हणजे लोकांक जो जाहीरनामो मेळ्ळा घरान तो हांव मुद्दम म्हणटा की तुमी वाचून पळया. त्या जाहीरनाम्यान कितें बरयलां की ID hospital upgraded to district level hospital, ID hospital district level hospital BJP करतले म्हणून. 4.5 वर्सां सरकार आशिल्लें, आमदार आशिल्लो, हें कित्याक जावना हो प्रश्न येना. Water shortage issue is to be addressed through immediate step to streamline water supply. म्हणजे उदकाची जी समस्या आसा आमकां फोंडेकारांक, उदक कमी येता, ते आमी जाता तितले बेगीन सुटावे करतले म्हणटा. फाटली इतले तेंप जालो तुमगेलें सरकार आसा, हो प्रश्न सुटावो कित्याक जावना काय म्हणटा हांव. आतां तो प्रश्न सुटावो जावन तो जावना. पंडितवाड्यार जशें पयर अरविंद केजरीवालान सुद्दां सांगलें की सीएमान थंयचें उदक पिवन दाखोवचें म्हणून, आज सुद्दां देवेंद्र फडणवीस बाब येतले मुद्दम तांकां घेवन डोर टू डोर करपाक थंय चला आनी लोकांक दाखया थंय कशें उदक येतलें. ही शॉर्टेज सोडा, येता तें उदक जर तुमच्यान जर इतली वर्सां सरकार चलोवन सारकें दिवपाक जायना जाल्यार फुडल्या 8 म्हयन्यान तुमी कितें करतले हो प्रश्न मतदारांक पडपाक जाय. Roads across Ponda constituency to undergo immediate repairs and hot mixing. बांदतले, खणटले, बांदतले, खणटले, सिवरेज, मागीर खंयचे उदकाचे पायपलायन, मागीर परत सिवरेज, असले करीत आसा. आनी आमकां खड्ड्यांतल्यान, म्हणजे फोंड्या हें फोंडकुलांचें राज्य जावन पडलां आनी आतां हेंकां याद आयली की आमी हे रस्ते सारके करपाक जाय म्हणून. Ponda town to see focused efforts towards beautification and development. इतलो तेप आशिल्लो तुमकां फोंड्या शार बरें शहर करपा खातीर, पूण तुमी कितें केलां अजून पर्यंत तर? कांयच ना. आमकां मेळटा थंय कचरो दिसता. मुन्सिपाल्टीच्या फुडलें गार्डन तुमी पळया, ताका आमी जार्दीन म्हणून वळखता. त्या गार्डनान तुमी सगळे जाण पासय मारा. हांव सगळ्या फोंड्याच्या मतदारांक सांगता की वचून थंय पासय मारा आनी पळया थंयची परिस्थिती कितें आसती. थंय भुरगो जर घसरगुंडे वयल्यान जर सकल देंवलो न्ही आनी पांच स फावटी सकल देंवलो न्ही जाल्यार तेजी चेड्डी पिनना जाल्यार तुमी म्हाका सांगा. ही परिस्थिती करून उडयल्या त्या गार्डनाची. झोपाळे पळया, भुरग्यांनी बसपाचें आसा त्या झोपाळ्याचेर जाल्यार ते पळया आनी ब्युटिफिकेशन करतले काय 8 म्हयने. अरे, जे कावन्सिलर, जे चेअरमॅन मुन्सिपाल्टीचे फुडले गार्डन सारकें करपाक शकना, ते 8 म्हयन्यात पुराय फोंड्या सारकें करतले, ब्युटिफाय करतले. कोणाक सांगता तुमी? कोणाक फटाश्यो मारून दाखयता ही? Old city bus stand to be taken up for revival and redevelopment. दर इलेक्शनाक बीजेपीची मिटींग ह्याच ओल्ड बस स्टँडाचेर जाता. दर इलेक्शनाक थंयच्यान ते भरपूर कितें कितें सांगता. आज सुद्दां तांची मिटींग त्याच बस स्टँडाचेर जातली. पूण इतले वर्सां त्या इंदिरा मार्केटाची परिस्थिती कितें करून उडयल्या हे लोकांनी पळोवचें. आज हांव मागता की मुद्दम थंय देवेंद्र फडणवीस आयिल्ले आसतना ती इंदिरा मार्केटान पळय जी बंद आसा शॉपां, ताजी फक्त शटर ओपन करून दाखया म्हणून. आसा कापस्ताद मुन्सिपाल्टी कडेन जाल्यार शटर ओपन करून दाखया. त्या शटराचे ओपन करतकीर वयल्यान स्लॅबाचे कुडके सकयल पडना न्ही जाल्यार हांव पॉलिटिक्स सोडून दिता. हांवें स्वता जावन पळयल्या, जेन्ना ऑक्शनाक ही शटरां, ही शॉपां दवरली न्ही, हांव मुद्दम जावन थंय गेलो आनी घस्स करून थंयच्यान स्लॅबाचे कुडके पडपाक लागले. असल्या इंदिरा मार्केटान आमी धंदो करता, आमचे गोंयकार धंदो करता आनी तुमी आतां सांगता की आमी इंदिरा मार्केट डेव्हलप करतले म्हणून. कितलो तेंप जालो आमी आयकता, इंदिरा मार्केट डेव्हलप जातले, डेव्हलप जातले, डेव्हलप जातले, पूण कांयच जायना. फक्त हे मॅनिफेस्टोन घालपाचे पुरतेच उरता. खांडेपारा जॉगर्स पार्क, स्पोर्ट्स ग्रावंड बीन येतलो म्हणून. इतलो तेंप तुमकां यादूच जालना खांडेपारची. इतलो तेंप खांडेपार म्हणटा ते वेगळेच कितें तरी आशिल्ले. म्हणजे कितें उदरगत आसा ती फोंड्यांत आनी कुर्टीनूच करपाची आनी खांडेपारा सेपरेटूच दवरपाची अशी परिस्थिती आशिल्ली. प्रत्येक वोटरा कडेन, प्रत्येक मतदारा कडेन हांव मागता की हो जाहीरनामो तुमी जेन्ना तुमच्या घरान हे बीजेपीचे कार्यकर्ते, बीजेपीचे लिडर्स, नेते घेवन येतले तेन्ना तांकां विचारा की इतलो तेंप तुमी खंय न्हिदिल्ले? इतलो तेंप तुमकां ही उदरगतीची कामां कित्याक करपाक जमली ना आनी आतां 8 म्हयन्यान तुमी ही उदरगतीची कामां करतले? कोणाक फटयता काय म्हणून? 8 म्हयन्यान हे कांयच जावप शक्य ना. हे सरकार म्हणटा ते फक्त फटयता. तांकां एप्रील फूल लागना फटोवपा खातीर, त्या वर्सूय भर लोकांक फटयता. आनी हे फटोवपाचें नवें षडयंत्र. मतदारांनी मुद्दम जावन बीजेपीक ह्या फावट घरा धाडपाची गरज आसा, कारण हांकां मद मारला. ते सर्रास फटयता लोकांक. आनी ही जर फटवणूक बंद जातली जाल्यार मतदारांनी तांकां बुद्द शिकोवपाची गरज आसा. तांकां दाखया तेंचो जागो कितें तो. 8 म्हयने तेंचेच सरकार आसा. कोण जिखून आयलो न्ही, आमचो कॅन्डिडेट जिखून आयलो जाल्यार सुद्दां सरकार बीजेपीचेच उरतलें. 8 म्हयन्यान ही डेव्हलपमेंटाची कामां करून परत येवनी, परत इलेक्शन आसा आनी तेन्ना मागीर तुमी तांकां जाय जाल्यार मतां मारा, पूण ही कामां पयलीं करून येया म्हूण सांगा. अशे फटाश्यो मारपाचें आतां राजकारण बंद करपा जाय बीजेपीन. कारण उदरगत जर तुमी करता जाल्यार उदरगत करून पयलीं दाखया आनी मागीर लोकां कडेन येया. हेच लोकांनी ह्या सगळ्या नेत्यांक, ह्या कार्यकर्त्यांक सांगपाची गरज आसा. आनी हांव सगळ्या वोटर्सां कडेन मागता की तुमच्या दारान जेन्ना बीजेपीचो कोणूय मनीस येतलो मत मागपाक आनी हो जाहीरनामो घेवन, ताका विचारा की इतली वर्सां ही कामां कित्याक जावना ती. देव बरें करूं. भारतीय जनता पार्टीचे गेले 14 वर्षाचे शासन गोंयभर तांची कामां आनी फोंड्यान तेजी कामां, तशें म्हणपाक गेल्यार फोंड्या टोटली निग्लेक्टेड हे आमी पयलींच्यान सांगत आसात आनी आज परत सांगपाचो टायम आयलो. कित्याक हो जो जाहीरनामा आसा भारतीय जनता पार्टीचो तो स्वता सांगता की ह्या पार्टीन केली 14 वर्षां फोंड्याक सवतेला वेव्हार दिलो, फोंड्याक टोटली निग्लेक्ट केले, फोंडेकारांक निग्लेक्ट केले. आनी आयज ही कामां जी म्हाका दिसता कमीत कमी 10-12 वर्सां पयलीं जावपाक जाय आशिल्ली ती घेवन ते परत तुमच्या मुखार आयिल्ले आसात. हातून आनी कांय बेजीक गजाली ना ज्या ओल्ड मार्केटान आज भारतीय जनता पार्टीची सभा आसा आनी महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री म्हणजे एखाद्या राज्याच्या मुखेलमंत्री जो आपल्याक स्वता खूब पॉप्युलर मुख्यमंत्री म्हणटा ताका एका बाय इलेक्शनाक एका शेजारच्या राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक सभेक आपोवपाक पडलो ही सगळ्यात पयली लज. हांव हाडला न्ही आतां सोयरो न्ही तो. आनी 5 मिनटान जर तो सोयरो तुजो जर घुंवळेन जर सकयल पडलो ना जाल्यार मुखार आमी उलोवया. झरेश्वर टेम्पल जे सगळे फोंडेकाराचें दैवत आसा, जाका सगळे मानान वंदन करता, त्या देवळा मुखार जो वॉटरवे खातीर बांदिल्ली जी ड्रेनेज आसा व्हडली तातूंतल्यान कितें व्हांवता हें ताका दाखयात. ह्या जाहीरनाम्यान परत काही बेजीक गजाली ना म्हूण सांगपा खातीर हांवें एग्जाम्पल दिलें. जी सिवरेज लायन गेली 15 वर्सां तुमच्यांनी सारकी करपाक जावना, कंप्लिटली कमिशन करपाक जावना, ती सिवरेज लायन तुमी कितें करतली हो प्रश्न म्हाका दिसता प्रत्येक फोंडेकारान आज विचारपाक जाय. कित्याक सिवरेजीचो जो त्रास आसा, जो वास आसा प्रत्येक फोंडेकाराक घेवपाक पडटा, जावं तो मार्केटान येतना जावं घरा भायर सरतना प्रत्येक फोंडेकाराक हो वास म्हाका दिसता फोर्सफुली घेवपाक पडटा. तो वास आमकां कित्याक घेवपाक पडटा? गेली 15 वर्सां तुमचें सरकार आसून सुद्दां आनी गेली इतली वर्सांचें जें तुमचें शासन आसा तातूंत तुमी हें फुल्ली कमिशन सिवरेज लायन कित्याक करपाक शकले ना? मागीर एसटीपी प्लांट कित्याक ऑपरेट करपाक शकले ना, हे हाजें उत्तर तांचे कडेन मागपाची आज टायम आयिल्लो आसा. अंत्रुज महाल, फोंडें महाल सांस्कृतीक दृश्ट्या आनी इकॉनॉमीक दृश्ट्या खूब श्रीमंत महाल, पण आज 15-14 वर्षाच्या शासना नंतर जी अवस्था ह्या भारतीय जनता पार्टीन ह्या महालाची करून दवरला, ताच्या खातीर म्हाका दिसता प्रत्येक फोंडेकाराचें काळीज आज खंय तरी दुखला आनी हाजो परिणाम येता त्या 4 मेक जेन्ना ह्या इलेक्शनाचो रिजल्ट येतलो तेन्ना म्हाका दिसता प्रत्येक फोंडेकार दाखोवन दितलो, हातूंत म्हाका दुबाव ना. जशें बाब सुरेल आनी बाब संदेशान दाखयलें, हें लिस्ट जें आसा तुमी पळयल्यार हें म्हळ्यार जाहीरनामा न्ही. This is a list of all the failures of Bharatiya Janata Party. जेन्ना भारतीय जनता पार्टी हे छापून लोकांच्या घरान पावयता ते कितें म्हणटा की फाटल्या 14 वर्सांत जो आमचो सरकार आसा ते आयडी हॉस्पिटल करपाक पावले ना, फाटल्या 14 वर्सां आमी तुमकां उदक दिवपाक पावले ना, फाटल्या 14 वर्सां आमी तुमचे रस्ते करपाक पावले ना, हें उलयता. अरे रस्त्याच्या बद्दल एक जोक आसा, अशें म्हणटात की जेन्ना डांबराचो वास येता तेन्ना चिंतपाचें की आतां इलेक्शन येवपाचें आसा म्हणून. फोंड्यान इलेक्शन आसा पूण डांबराचो वास ना अजून, इतलें नालायक सरकार जावन पडिल्लें आसा. हेच आमचे अरविंद केजरीवालजीन म्हटलें की तुमी इलेक्शना वेळार सुद्दां करूंक ना, इतले तुमी फोंड्याक सामकें खोट मारून सायडीक उडयला, 8 म्हयने तुमचेर कोण विश्वास दवरतलो? सो हो जो जाहीरनामा आसा ही सगळी फकाणां जावन पडिल्ली आसा. हाजेर तांणी बरयलां this is BJP's commitment to Ponda. हांव हें पिनून उडयतां आनी सांगता की तुमी हें रिप्रिंट करात and call it BJP's apology to Ponda. हो तुमचो माफीनामा म्हणून सांग, हो जाहीरनामा न्ही. This is your BJP's apology to Ponda की आमी 14 वर्सां आमचें सरकार आसून आमी खंयचीच कामां तुमच्या खातीर करपाक पावले ना. आनी हे जे फेलियर जे आसा ह्या सरकाराचे, म्हाका दिसता आज जी तांची सभा आसा तातूंत तांणी मान्य करून घेतिल्लें आसा की भारतीय जनता पार्टी फोंड्यान जिखपाचें ना. आज जी तेन्ना महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री गोंयान आपयता फोंडेच्या लोकांक कन्विन्स करपाक एक पोट निवडणुकीक, that means CM doctor Pramod Sawant is admitting की आपूण इतले दीस आयलो, सरकार तुमच्या दारीचें एक नाटक केलें, डोर टू डोर कॅम्पेन केली, कॉर्नर मिटिंग्स केले, पूण आपले कडेन जावपाचें ना म्हणून खंय तरी दुसऱ्या राज्याच्या मुखेलमंत्रीक आपोवन मदत घेवपाचो प्रयत्न करता. तूं स्वता राज्याचो मुखेलमंत्री आसतना तूं स्वता फोंडेच्या लोकांक कन्विन्स करूंक शकलो ना म्हणून तुवें आज देवेंद्र फडणवीसाक आज आपयला आनी that is the admission of your failure. पूण भिवपाची गरज ना, कित्याक डॉक्टर प्रमोद सावंताक तुमी कमी समजू नाकात, तांणी एक बॅकअप प्लॅन दवरला. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता, तुमी जाणा की आमचे फोंडेचे इलेक्शन बाय इलेक्शनाचे कॅम्पेन इन्चार्ज ते आसा संदेश तेलेकर देसाय. आतां तुमी चिंतात जर ताजी बायल बीजेपीची फोंड्या कावन्सिलर आशिल्ली जाल्यार तुमकां कितें दिसतलें आशिल्लें? तुमकां दिसतलें आशिल्लें की आम आदमी पार्टी आनी बीजेपीचें कितें तरी फिक्सिंग चल्लां म्हणून, सारकें काय ना? म्हणजे बीजेपीच आम आदमी पार्टीची कॅम्पेन कंट्रोल करता अशें तुमकां दिसतलें आशिल्लें. आनी आज जशें सांगलें, जो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टीचो बॅकअप प्लॅन आसा ते तुमकां ऑलरेडी एकदां सांगिल्लें आसा की जो कॅन्डिडेट तांणी घाला काँग्रेसीन तो बीजेपीनूच धाडिल्लो आसा आनी ताची कॅम्पेन सुद्दां मॅनेज करपा खातीर तांणी मनीस दवरिल्लो आसा. काँग्रेस पार्टीचो आज कॅम्पेन इन्चार्ज कोण? Mister John Pereira. Mister John पेरेराची बायल कोण? विल्मा पेरेरा. विल्मा पेरेरा कोण? बीजेपीची फोंड्या कावन्सिलर. हे कितें चल्लां? कोणाक फटयता तुमी? हें पळयात, विल्मा पेरेरा बीजेपीचो पटको घालून ही जॉन पेरेरा काँग्रेस कॅम्पेन इन्चार्जाची बायल. कोणाक फटयता तुमी? भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस पार्टी. प्रेझेंट कावन्सिलर पंच, पंच, सॉरी, पंच आसा. इतलेच न्ही, हे पळय बीजेपीचो कॅन्डिडेट बाब रितेश नायकाचे कावन्सिलर आनी एक्स चेअरपर्सन ना, एक्स चेअरपर्सन कावन्सिलर आसा पळय, श्रीमती विल्मा पेरेरा, डेप्युटी सरपंच कुर्टी खांडेपार पंचायत, करेक्ट, पंच आसा सध्या. हें पळय, ही कोण? काँग्रेस इलेक्शन कॅम्पेनीचो इन्चार्जाची बायल. सो फोंडेकारांक आमी परत सावध करतात, ही सगळी मॅच फिक्सिंग, ही फ्रेंडली फायट, हांच्या दोगांयच्या भानगडीन पडूं नाकात. फुडले 8 म्हयने जर तुमकां फोंड्यान कितें तरी काम दिसूंक जाय जाल्यार एकूच पर्याय आसा, तो म्हळ्यार आम आदमी पक्ष. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.